भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. मातेवाप्रमाणे शुभ वार्तान आविस्व 7 वळ 26 आणि 25 मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 24 and 25. देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता परतून म्हणटा देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपले घर खाटपार बांदल्या एका बुदवंता बरी. म्हज्या फाटल्यान म्हणा देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता. देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता. देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता. देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा पाळटा तो आपले घर तो आपले घर खडपार बांदले एका बुदवंता बरे. खडपार बांदल्या एका बुदवंता बरी. खडपार बांदले एका बुदवंता बरे. खडपार बांदल्या एका देखून बुदवंता जो बरी. कोण ही म्हजी उतरां आयकता. देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आनी आयकता पाळटा आनी पाळटा जावं फुरो तुम्ही बसार वेते आसात तुम्ही पळयणार आसात खंय सकाळीच्या वेळा काम करता आसता मोबायल अशें ऑन दवरला तुमी ओनली रिपीट करा. डोंट वरी कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें न्हू रिपीट करता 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 आसतना उतार तुज्या कानात पडते आसा ह्या वेळा ते भितर काळजा भितर रिगोवन दे. म्हज्या कितली घडिता ह्या 5 वर्सां हांवें आयकल्ली आसा. एक्सिडेंटांत हांव देवान वाचयलें. इमिग्रेशनांत हांव देवान वाचयलें. सगळो दीस देवाचे उतर आराम केल्ल्या द्वारी देवाचे उतर म्हाका सांबाळून व्हेलें. देवाचे उतर हांव बळवंत जाली. कितली टेस्टमनी हांवें आयकलां. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या वर्सा 2026 हर एक उतार तुवें बायहाट करूंक जाय. त्या खातीर आमी म्हणलें की प्रत्येक जण आज दनपारां म्हज्या मोगाचें न्हू काल आमी घाला जोब 42:2 आणि आयसाया 45:2 and 3 आणि तसेच साम 91 साम 130 साम 121 इतले साम्स आणि इजाया आणि जोबाचे पुस्तकांचे उतार भोव आपण 5 पटी बरोवन हे व्हॉट्सअप नंबर दिता तातूंत तुमी घालीचे. कित्याक म्हळ्यार तातूंत एक उतार
आमच्या भितर रिगाचे तातू एक उतार आमच्या भितर रिगाचे तातू एक उतार आमच्या भितर रिगाचे तातू एक उतार आमच्या भितर रिगाचे तातू एक उतार म्हज्या भितर रिगाचे म्हणा तातू एक उतर मुझे भितर रिगाचे हालेलुया हालेलुया तितले जाला पुरो उरले सगळे देव करता उरले सगळे देव करता आम्ही देवाक चॅलेंज मधून वेच नाका जेजूनच म्हणला मॅथ्यू चॅप्टर प्रत्येक तरान 6:33 स्वत पहिले देवाचे रास उरले सगळे तुका मेळटा देवाचे रास कितें उणें आसा एकडे वाचचे आमी डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28:12 देवाचे रास कितें उणें आसा येदो म्हणजे तुम्ही सांगता देव कितें म्हाका दिता देव म्हजे समस्या परिहार करू हे तुमच्या मोतीत सांफरो आज वन प्रॉमिस वर्ड ऑफ गॉड ह्या सकाळीच्या वेळा म्हणटा पळय एक बसवणेचे उतार हे आमच्या मोतीत येवसून दी आमच्या काळजांतली वाचचे आमी एकडे सर्वेस्पर भरपूर दिव्यांनी सर्वेस पर भरपूर दिव्यांनी भरलेले आपले आकाशाचे भरपूर घर सर्वेस पर भरपूर दिव्यांनी भरलेले आपले आकाशाचे आपले घर आकाशाचे घर उक्ते करतलो तुझ्या खातीर उक्ते करते आसा तुझ्या खातीर आणि तू रडून बसते आसाय अयो देवा म्हज्या दिवना देव कांयच ना पुरो पडले ना पडो ना देव बांदतालो देव पडयतालो न्ही त्या खातीर अनेकलो म्हणटा संवसाराची वस्त संवसाराची मॅथ्यू 6:21 जय तुझे आज दिरवे आसा थंय तुझे काळीज हे संवसार म्हज्या मोगाचे न्हू एकलो खोटो स्पिरीट आसा म्हज्या हर एक घडी म्हज्या मोगा तो आमकां नाडूंक ट्राय करते आसा अरे काय कितें मागणें करते आसय नाट्य आसता आमी जैत वरीच्या वर्सा ह्या वर्सा जितले तूं देवाच्या उतरान बळवून जाताय तितले तूं दैवी शक्तीन भरताय हालेलुया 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 खंय आसा तुमी खंय आसा मोबायल पळयना म्हणना कानार इयरफोन मागणें कितें पुरो ते मागणें तुका बदलिता ते मागणें तुका सकत दिता जावं फर तूं किचनाक काम कसो मोबायल ऑन आसा डोंट वरी म्हज्या मोगाचें न्हू तातूंत एक उतर तुजे भितर रिगता आणि ते उतार आज तुका आदार दिता सगळो दीस देवाचे उतार तूं जिवितान काम करता देवाचे तुका बळ दिता देवाचे तूं सकत दिता देवाचे तुका हाडाक गटाय दिता देवाचे उतार तूं रगता खणांनी आदार दिवन तुका बळवंत करता हालेलुया हालेलुया वर्तमान देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता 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 आणि पाळटा पाळटा तो आपले घर खाटपार बांदिल्ल्या एका बुद्धवंता बरी तो आपले घर एका गडपार बांधलेल्या एका बुद्धवंता बरी तो आपले घर तो आपले घर खाटपार बांदिल्ल्या गडपार बांधल्या एका बुद्धवंता बरी एका बुद्धवंता बरी पाऊस वतलो पाऊस वतलो पाऊस सडले पाऊस सडले जड वारे वाढले जड वारे वाढले आणि त्या घराक आणि त्या घरात मारले तरी ते घर कोसलून पडोंक ना ते घर कोसलून पडो तरी ते घर कोसलून पडोंक ना तरी ते घर कोसलून पडो तरी ते घर कोसलून पडोंक ना तरी ते घर कोसलून पडो आज हांव देवाच्या उतराचेर म्हजे घर बांदता आज हांव देवाच्या उतराचेर म्हजे घर बांदता आज हांव देवाच्या उतराचेर म्हजे घर बांदता आज हांव देवाच्या उतराचेर म्हजे घर आज हांव देवाच्या उतराचेर म्हजे घर बांदता आज हांव देवाच्या उतराचेर म्हजे घर बांदता पाऊस वतलो पाऊस वतलो पाऊस सरतले पाऊस सरतले चड वारे वाळटले जड वारे वाळटले देवाच्या उतराचेर देवाच्या उतराचेर बांदलेल्या घराक बांधलेल्या घराक कितेंच बादाक जावचें ना कितेंच बादाक कितेंच बादाक जावचें ना कितेंच बादाक कितेंच बादाक जावचें ना कितेंच बादाक जावचें ना हालेलुया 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 हे तुम्ही क्लेम केला म्हज्या मोगाचेर क्लेम केला त्या खातीर आज कोणी कितें सांगता हाला नाका स्ट्रॉंग रावा आज जावन आज दनपर हांव सेम अनाउन्स करता कित्याक म्हळ्यार आमी प्रत्येक त्या दिसांनी थोडी मांडावळ काडया आमी कशें आनी चड देवाच्या लागीं वेचे कशें आमची जितली प्रॉब्लम सॉल्व जाता म्हण चिंतून बसचें नाका कितलें हिलींग मेळटा म्हण चिंतचें नाका हिलींग झटपट ऑटोमॅटिकली तुका मेळटाली कित्याक उतार म्हणटा एगडी
साम 107 वर्स 20 इकडे वाचचे आम्ही साम 107 वर्स 20 आणि प्रत्येक त्या भावाच्या पटला रिपीट करा वडल्या तळान सांगा आपले उतर धाडून आपले उतार धाडून ताणे तांका बरी केली ताणे तांका बोरी केली आपले उतर धाडून आपले उतार धाडून ताणे तांका बरी केली ताणे तांका बोरी केली तांचो जीव तांचो जीव नासांतलो ताणे निवारलो नासांतलो ताणे निवारलो तांचो जीव नासांतलो ताणे निवार कितले अपूर्वाचे उतार म्हज्या मोगाचे न्हू आज म्हज्या मोगाचे कोणाच्या उतरांत नासांतलो आमचो जीव फाटी आयला गे आनी नासा पडला जांफ्रो आनी नासा पडला तर देवाचो पूज जेजू क्रिस्त आयला म्हाका आनी तुका नासांतल्या सांकळेतावन भायर काडच्या खातीर नासांतल्या बंदखणीतावन भायर काडच्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आमी एक ल्हानशें गणीत तुमच्या मुखार दवरता एक दीस बॉम्बे टू मँगलोर सुमार वर्सां फाटल्यान हांव ट्रेनीर पॉयंट करनासलो आनी ट्रेनीर वता आसतना हांव वॉशरूमाक गेलो टॉयलेटांत आनी टॉयलेट गेलो सडनली म्हजी एक रेस्पिरेटरी मोदी आनी एक मुरये मायेची म्हणल्यार तेर्साची मोदी ही दोनी मोदी सांगातात आसतात मुरये मायेची पयले तर म्हज्या लागीं आसली ही दोनी मोदयो सांगातात आसची सडनली म्हजी मोदी दोनी मोदयो कागसान पडली टॉयलेटान पडली आतां कितें करचें तुमकां कळीत आसा म्हज्या मोगाचें न्हू हे टॉयलेट जावन आसा ट्रेनीचो कितलो मेळो आसता कितलो गलीज आसता कितें कर एक फावटी कागसां पळयले एक फावटी मोदयो पळयली एक फावटी कागसाक पळयले एक फावटी मोदयो पळयली आतां सोडूंक जायना दोनी मोदयो भंगाराची मोलादीक जावन आसा दोनी मोदयो मोलादीक कितें करचें कांयच करूंक जावना इशीन तशें पळयलें हात घाले आनी मोदयो काडली मागीर बरें हात धुले म्हज्या मोगाचेर हांव कितें उतार म्हणटा म्हणल्यार हांव भागवालो टॉयलेट म्हण पळोवना बुरशें म्हण पळोवना कित्याक मोदयो जावन आसा मोलादीक मोदयो जावन आसा मोलादीक मोदयो जावन आसा मोलादीक मोदयो जावन आसा मोलादीक सगळे सांग मोदयो जावन आसा मोलादीक देवाचो पूज जेजू क्रिस्त तशेंच म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या संवसारांत आयलो आमी मेळी जावन आसली आमी बुरशी जावन आसली आमी अस्कत जावन आसली खंय सांपडल्या म्हज्या मोगाचें न्हू ताणें आमचें मेळेपण पळोवना आमचे भितर तो मोलादीक म्हणून ताणें वळखून घेतले कित्याक हो म्हजो पूत मोलादीक हो म्हजो पूत रोशन तूं म्हजो मोलादीक जावन आसाय जॉयस्ट्रान तूं म्हजो मोलादीक जावन आसाय प्रत्येक त्या लिरा तूं मोलादीक जावन आसाय क्लॅरा तूं मोलादीक जावन आसाय इमिल्डिया तूं मोलादीक जावन आसाय जोस्पिन तूं मोलादीक जावन आसाय स्टीवन तूं मोलादीक जावन आसाय जेनिफर तूं मोलादीक जावन आसाय म्हज्या मोगाचें न्हू आमी बुरशी मध्ये सोण सोडूं ना देवान आपल्या पुताक धाडलो आपलो पूत जेजू क्रिस्त खालतो जालो म्हज्या मोगाचें न्हू अशें म्हणटा तेणें सोडूं ना आमचे भितर तो रिगलो तूं मोलादीक जावन आसा तूं मोलादीक जावन आसाय एक वाचचे आमी जाय ह्या प्रवाच्या पुस्तकांत देवाचें उतर अपूर्व म्हणटा की आयसाय चॅप्टर 43 वर्स 4 एक म्हज्या फाटल्या वडातण तुमी वाचा तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक देखून तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक तूं देखून म्हज्या दृश्टीक मोलादीक देखून तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक तुका देखून मान फावो तुका मान आनी फावो हांव तुजो मोग करता देखून आनी हांव तुजो मोग करता हांव देखून तुज्या बदलाक हांव तुज्या मनशाक दिता मनशाक दिता भियेनाका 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 कित्याक हांव तुज्या सोबे आसा कित्याक हांव तुजे कित्याक हांव तुज्या सोबे आसा कित्याक हांव तुजे कित्याक हांव तुज्या सोबे आसा कित्याक हांव तुजे सोबे म्हज्या आसा मोगाचें आयचे देवाचें तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक जावन आसाय मोलादीक जावन आसाय म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरा हांवें त्या दीस मोलादीक वस्त प्रत्येक तरा टॉयलेटा पडली जावं फुरो हांवें मोलादीक वस्त पळयली बुरसो जाल्लो टॉयलेट पळोवना सेम म्हज्या मोगाचें न्हू जेजू क्रिस्त संवसार आयलो बुरशें जालें तुवें जिबीत पळोवंक न्ही तुवें जिबितान मोलादीक जावन आसा देवाच्या दृश्टी मगर तूं ते तुका पळोवंक सुरू केलें जेजू तूं इतलें कितें पळय केलां तें पळोवन ताणें तुज्या शिक्षे लावंक येवना आमी जायते बडी देवाच्या मोगात कितले पयस जावं तें आसा देवान म्हाका दिवना हांवें कितें देवाक दिलां आज म्हज्या मोगाचें न्हू ही भाग्यवंत उतरां कितले आमच्या जिबेर आसा कितले आमच्या मोतीत आसा कितले आमच्या काळजांत आसा कितल्या उतरांचें परिवर्तन जालां आमी खंयची वायट संवय सोडल्या आमी वर्सां बदलते आसात वर्सां वेते आसात 2021 2022 2023 2024 2025 2026 वर्सां बदलली आमचे भितर एक इल्लेशें बदलाव
आज तुमच्या मगाचे न्हू जावं फुडें आमी कर आमचे बदलावण जायतच ना सोरो सोडूंकच जायना वायट संवय सोडूंकच जायना अनिश्कळपण सोडूंकच जायना ऍटलिस्ट दिसा 5 वर्ड बरोवंक सुरू करा ऍटलिस्ट तंत म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे भितर कितले कोडू घडीत आसात कितें भितर कोडूपण आसा कितले वायट संवय आसात कितले बांदिल्ल्या बरी वायट संवयच्यो सांकळ्यो आसा आमकां कोणें माट करची गरज ना म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां कोणें मंत्रां करची गरज ना आज थोड्या पडी आमी बांदले पाताक म्हण आसा आमी ते घट्ट धर रस्ते पाताक म्हण आसा थोडे संवयीची पदकां आसात ती आमचे भितर तो खेळाव येतात त्या देवाचो पवित्र आत्मो आमच्या जिवितार रास करूं करता त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे घर देवाच्या उतराचेर बांदिल्ले एक खडपार बांदिल्ल्या घरा बरी आसूंक जाय खडपार बांदिल्ल्या घरा बरी आसूंक जाय नाजाल्यार ते घर कसतो पडटा तर ह्या सकाळच्या वेळा आमी देवाच्या उतरां मान दिवन गीत गावया सुम्या तुज्या उतरान बोळ आसा तुज्या उतरान सकत आसा तुज्या उतरां पदवी आसा म्हणून सगळे सांगाता म्हणून दोळे धांपया हात काळजार दवरया आनी विस्वास सगळे वडताना म्हणया वेळा वय सुम्या जीवित सोडायता उतर तुझे दनिया तुझ्या उतरात आमकां सकत लाभय जेजू तुझ्या उतरात बोळ आसा जेजू तुझ्या उतार आमकां बदलयता जेजू तुझे उतार आमकां सोडयता जेजू तुझे उतार आमकां नितळ करता जेजू तुझ्या उतरात भलायकी आसा जेजू हे जेजू आपले उतार धाड तुझ्या भुरग्यांक सोडयते आसाय तुझ्या उतरात सकत आज आमच्या काळजात वाळून होती जेजू ह्या वेळा जेजू तू खालतो जालाय जेजू तुझ्या भुरग्यांक बदलूच्या खातीर तुझ्या भुरग्यांक मोदे तू रावलोय जेजू हर एक मोलादीक म्हणून विसरून काडलाय जेजू जीवित सोडायता उतर तुझे दनिया वय सुम्या जीवित सोडता म्हणा सुम्या जेजू या सकाळीच्या वेळार आपले उतार धाडून तू म्हाका बळवंत करते आसाय आपले उतार धाडून तू म्हाका सोडयते आसाय आपले उतार धाडून तू म्हाका नितळ करते आसाय हे सुम्या जेजू हांव तुका उलो मारता हांव तुका उलो मारता हे सुम्या जेजू हे सुम्या जेजू तुझ्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर सगळ्या वायटांतल्यान म्हाका निवार हाळोकाच्या पदवेंतल्यान म्हाका सोडय जेजू तुझ्या उतरान म्हाका बळवंत कर जेजू तुझ्या उतरान म्हजे गिन्यान उजवाडाय जेजू तुझ्या उतरान म्हजे काळीज उजवाडाय जेजू तुझ्या उतरान म्हाका नव्यान भलायकी दी जेजू तुझ्या उतरान म्हाका पवित्र आत्म्यान भर जेजू तुझ्या उतरान म्हाका दैवी सत्तेन भर जेजू तुझे उतार म्हाका परिवर्तन करता हालेलुया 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 Numbers chapter 23 verse 19 गाणनाच्या पुस्तकांत 22 ओळ 19 अशें म्हणटा की नंबर्स चॅप्टर 23 वर्स 19 इकडे वाचया आमी फोट मारूंक देव कांय मनीस फोट मारून देव काय मनीस नाही मन बदलूंक तो मनशा सायबसो नाही मुखार जे कितें तो सांगता ते तो करता मुखार जे कितें तो भसयता ते तो पाळटा हालेलुया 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 सगळे वडा तळान वाचच्या दुनियात वयर बरें जाता जाल्यार ना जाल्यार होण ना हात वयर तुम्ही ऐका ओनली ऐका आणि रिपीट करा सांगा वटल्यान सांगून सुरू करा फोट मारूंक देव कांय मनीस नाही
फोट मारूंक देव काय मनीस नाही. फोट मारूंक देव काय मनीस नाही. फोट मारूंक देव काय मनीस मन नाही. बदलूंक तो मनशा सायबाचो नाही. मन बदलूंक तो मनशा सैमाचो नाही. मन बदलूंक तो मनशा सायबाचो नाही. मन बदलूंक तो मनशा सैमाचो मन नाही. बदलूंक तो मनशा सायबाचो नाही. मन बदलूंक तो मनशा जे सैमाचो कितें नाही. तो सांगता, जे कितें तो जे सांगता, कितें तो सांगता, जे कितें तो ते सांगता, तो करता. ते तो करता. जे कितें तो सांगता, जे कितें तो ते सांगता, तो करता. ते तो करता. जे कितें तो बसयता, जे कितें तो ते बसयता, तो पाळटा. ते तो पाळटा. जे कितें तो बसयता, जे कितें तो ते बसयता, तो पाळटा. ते तो पाळटा. जे कितें तो बसयता, जे कितें तो ते बसयता, तो पाळटा. ते तो पाळटा. हालेलुया, हालेलुया. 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 ते कितें जावन जुवा प्रमाणे शिक व्हरता. अविश्वास 14 वळ 14. आता तुम्ही म्हज्या फाटल्यान म्हणा, तुम्ही कितेंय म्हज्या नांवान मागशात जाल्यार, तुम्ही कितेंय म्हज्या नांवान मागशात तुम्ही जाल्यार, कितेंय म्हज्या नांवान मागशात जाल्यार, तुम्ही कितेंय म्हज्या नांवान मागशात तुम्ही जाल्यार, कितेंय म्हज्या नांवान मागशात जाल्यार, तुम्ही कितेंय म्हज्या नांवान मागशात हांव जाल्यार, ते तुमकां दितालो. हांव ते तुमकां दितलो. फर्स्ट प्रॉमिस जावन आसा. पळया परतून म्हणटा की नंबर्स चॅप्टर 23 वर्स 19. फोट मारून देव काय मनीस नाही. देव मनीस नाहीच नाही. मनशां म्हणटा 2 दीस वर्ड ऑफ गॉड बरयतात, 2 दीस बायबल घेतात, मागीर बायबलाची खबरच ना. मागीर आमच्या कामार बायस मागीर सगळे पडोवंक आनी पण देवा इतले मागणे केले, तुवें म्हजे मागणे आयकूंक नाही. कितले मागणे केले तुज्या पर्सनल टायमांत नाका, चड नाका. उठल्या तशें 15 मिनटां तुवें देवाक दिला गे. हे पुरो मागणे आयकूचे पुरो नाका सायडीन. 15 मिनटां तुवें देवाक दिला गे. अर्दे वर देवा लागीं बसून तुवें बस केला गे. जेजू तूं कितलो मोगाळ, जेजू तूं कितलो दयाळ, जेजू तूं कितलो काकुताळ, जेजू तूं कितलो सोबीत जावन आसाय, जेजू तूं कितलो म्हजो मोग करताय, जेजू सोम्या इल्लें उलय जेजू लागीं. 15 मिनटां उलय पयलेच पुरो. 15 उरले पुरो. पॅटिशनां मागीर सोड. पॅटिशनां देवाक कळीत आसा. आज तुका रीण दिवंक आसा गे, पयशाची अडचण आसा गे, भुरगे ते उतर आयकन ते सगळें देवाक कळीत आसा. 15 मिनटां देवा लागीं पर्सनल संबंध दवर. 15 मिनटां हे मोगाच्या मनशाले कशें उलय तशें उलय. 15 मिनटां म्हज्या मोगाचें आमी जावं फुरो तेर्स मस्त करता, डिवायन मसी रोजरी मस्त करता, जावं फुरो सकाळी दनपरां सांजेर मागणें आयकता. 15 मिनटां तुवें जेजूले उलयलें गी. नाका खंयच्याय सुवातेर खंय म्हणी वस, या खंय म्हणी वेता आसतना हे 15 मिनटां शांत सुवातेर बस आनी 15 मिनटां उलयता लागीं. उलयताचे लागीं तो 100% तुवें उलयतलो. 100%. म्हज्या केदाळांय हांव डिवायन UK रामस्केट रिट्रीट गेल्ल्या वेळार वरान ते चापलां बसचे. वरान कांयच म्हाका उलोवचें समेत तुमचेले उलय. तें एक ल्हानशें ऑगस्टीन आबी एक ल्हानशें चापल आसा मुळान. तुम्ही लाईव्ह स्ट्रीम थंयच्यान पळयता. लाईव्ह स्ट्रीम न्ही, 24 hours लाईव्ह एडोरेशन थंयच्यान पळयतात तुमी. ते चापलान काय ना, एकदम शांत सुवात. वरान कितलो वेळ स्पेंड करता म्हाका कळीत ना. कितलो वेळ त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू येवक्रिस्ता ते बळवंत जावं रावचे. येवक्रिस्ता मुखार बसूंक शिकायचे, येवक्रिस्ता पळोवंक शिकायचे, येवक्रिस्ताले भासाभास करूंक शिकायचे. केदाळा हे पुरो घडोवंक सुरू जाता मिसाच्या बलिदाना. कित्याक साम 34:8 म्हणटा की साका आनी पळया. सर्वेस्पर कितें साकोंक सुरू कर, तूं साकोंक सुरू कर. नाल्यार कितें जाता म्हणल्यार निमाणे आमी निराश जाता, ड्रायनेस सुरू जाता. कितें की कांयच नातल्या बरी जाता, पोकळ जाल्ल्या बरी जाता. बसा सोम्या मुखार मोगाचें न्हू. पळया 12 घंटे आमी काम करता. 12 घंटे कुडीक राष्ट्रीय जावं 24 hours आमी एक्झॅक्टली पळयकर मुख शिता. तातूं इडे सोम्या कितलो वेळ आसा. 15 मिनटां आसता सोम्या मुखार बसूंक सुरू कर. 15 मिनटां त्या वेळार तेच न्ही, मागणें न्ही, कांय न्ही. 15 मिनटां तुवें जेजूले उलयचें, कांयच म्हणनाका. म्हाका उळ आसा म्हज्या मोगाचें न्हू. 16 वर्साचे भुरगे एक लास्ट इयर म्हाका मेळ्ळ्या वेळार ते म्हणाले, ब्रदर एक फावटी तुवें सांगलें टॉक म्हज्या काळजाक लागलो. 16 वर्साचे भुरगे ते म्हणटा की 15 वर्साच्या प्रायाचेर म्हाका बॉयफ्रेंड आसलो आनी 16 वर्सां पांय दवरता आसतना सोडून गेलो आनी चिंते म्हजी भितर तो एकलो सर्वस्व म्हणून. मम्मी म्हणाले की पुता सकाळी मागणें आयकोंक सुरू कर. हांवें तुमचे टॉक आयकले ब्रदर. जाल्यार म्हजे मतींत रिगान जातलें. कित्याक त्या बॉयफ्रेंडान सोडले एकच भितर म्हजें आसलें.
एक दीस तुम्ही म्हणले की 15 मिनटं जिजूला उलय तो तुझो मोग करता आणि आम्ही सुरू केले 15 मिनटं सुम्या मुखार बसून ब्रदर ह्या 15 मिनटां म्हज्या दोळ्यांतले दुकां गळटाली आणि मुकल्या दिसांनी अशें जाता जाता आसतना म्हज्या लागीं कोण एकलो बसला म्हज्या हाताक ताणें धरला म्हज्या दोळ्यांत ते दुकां पुसून काडटा एक गोड अनुभव मी जिवितात जावंक सुरू जालें ब्रदर कोणें म्हाका घात केला कोणें म्हाका अन्याय केला ते सगळे जिवितांत हांवें डिलीट करूंक सुरू केलें म्हज्या मोगाचेर ताका हांव म्हणटा जागा आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो आमच्या लायफूच बिजी आमी तांचेरूच आसा आमी हरी मागणे करचेरूच आसा आमी प्रत्येक वरां आमचें तोंड चालूच आसा बरें सगळें बरें तांतू 15 मिनटां आसता आय लव यू जीसस आज जावंक जाय हांव तुजो मोग करता हांव तुजो मोग करता हांव तुजो मोग करता जेजू आज तुवें म्हज्या सांगात येवंक जाय आज तुवें म्हज्या सांगात रावंक जाय आज तुवें म्हज्या सांगात बसूंक जाय इनवायट कर जेजू पळया तो खंय खंय तुका पावयता आज सावन म्हज्या मोगाचेर आमी एक हो नंबर नोट करूया 7090791903 बरोवंक तां कितले बरोवंक तांकां तितले बरें अक्षर रॉंग जाल्यार ओडना आज सावन जॉब 42:2 Isaiah 45:2-3 Psalm 91 Psalm 130 Psalm 121 5 पटी बरेची आनी ह्या वॉट्सअप ग्रुपार तुमी गान सोडा ह्या वॉट्सअपार तुमी गान सोडा तांकां इतलें बरें एक दीस 5 बरोवंक जायना जाल्यार म्हणना 3 बरें एटलिस्ट 3 बरें 5 बरें जाल्यार बरें आनी आमी तुमच्या खातीर तरी मागता त्या दिसांनी कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार क्रियात्मक जावं दी काम करूं दी सकत लाभूं दी बॉल लाभूं दी सगळें सांकळे तावन आमकां सुटका लाभूं दी आमेन सगळीं एकडे आमचे दोळे धांपया आनी मागया मोगाळा बाप्पा तुजी दैवी सकत तुज्या भुरग्याचे आज वते तुजे उतार आमी आयकला तुज्या उतरान बॉळ आसा तुज्या उतरान सकत आसा तुज्या उतरान पदवी आसा हे तुजे उतार आमकां नितळ करता देव तुजे उतार आमकां निर्मळ करता देव तुजे उतार आमकां पिडेंतान भलायकी दिता देव तुजे उतार आमच्या मतीन भरले राग द्वेष नेगेटिव्ह सगळे भायर करता ते तुजे उतार आमकां हर एक दिसा आज जबाब दिता येसुम्या जेजू आज आमी सकाळचे उबारता तुज्या मुखार या सकाळच्या वेळा उबारता तुज्या मुखार आज म्हज्या घोवाक म्हज्या बायलेक आज आमच्या पिडेवंताक कश्टान आसल्याक प्रत्येक इरार बुडल्ल्याक निराश जाल्ल्याक देदस्पर जाल्ल्याक आज खंयचे मोतीत आज खंयचे कांतोणी कावजणी भरल्ल्याक हे जण एकलो उबारता ह्या सकाळच्या वेळार जेजूच्या मोगाचो दैवी सगत रोसेव करया वेळा अनुभव करया वेळा तुजी कावजणी भिरांक अस्कत्य हडकळ्यो तुझो सण नसून द्या वेळा जेजूच्या रगत तुझ्या वळण द्या वेळा देवसर होगम घाल त्या वेळा सकाळच्या वेळा हर एकल्याची काळजी म्हणून उस वाढवू दे देवाचे उतर बळवंत जावन तसं जेजू येताना वेताना हर एकडी राखूं दे सांभाळू दे हर एक वायटता निवारू दे म्हणून जेजू तुझ्याला मागला तुवें आमचे बेसांव देवयले आयचो दीस चलून व्हरताय आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरान आमी अनाउन्स केल्ले की आतां सांगले की नंबर परतून सांगता हांव इल्लेशे आमी ह्या दिसांनी इल्ले होमवर्क करचे बरें कांय जायना येदा बरयल्ल्या द्वारी पळय तूं एक दिसा तुमीच 7 दिसांनी टेस्टमनी जातल्यात पण कालचे डिवायन मसी जाले आमचे आयचे दुसरे डिवायन मसी म्हज्या मोगाचेर हे बरोवंक घालूंक सुरू करून तुमी साक्षीदार जातल्यात पळया आमी मागतले तुमी मागा बरयता बरें इल्ले हात दुखतले इल्ली वर्ड ऑफ गॉड कन्फ्यूज जातले भिया नाका एटलिस्ट आमी शिकतले आमचे नंबर जावन 70 आनी तूं पॅटिशनां बरें नाकात टेस्टमनी घालनाकात परतून म्हणटा ते कॉलिंग करनाकात परतून म्हणटा 7090791903 तुजे तुजे घोवाचे तुजे तुजे बायलेचे तुजे भुरग्यांचे नांव घाल मागीर तुवें बरयल्ले वर्ड ऑफ गॉड खंयचे जॉब 42:2 5 पटी आयजाय 45:2-3 5 पटी मागीर Psalm 91 5 पटी मागीर Psalm 130 5 पटी Psalm 121 5 पटी म्हज्या मोगाचेर जाता तितलें बरें इतलें बरें आणकी बारी बरें आनी ह्या ग्रुपार गान सुद्दां तुमचे तुजें नांव आसता कुटुंबादाराचें नांव आसता स्पेशली वर्ड ऑफ गॉड तुजें घर प्रत्येक तरा फातरार खडपार बांदल्या बुन्यादी बरी घट्ट उरताले आमी कंटिन्यू मागतले अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणे 9-10-11 शनिवार शुक्रार शनिवार आयतार प्रत्येक तरा म्हज्या मोगाचेर चिकमंगळूर एक वर्ती कन्वेन्शन 3 सुवातेर तुमकां अनाउन्स केला येया व्हडा संख्यान सांगा एकामेकाक आनी देवाची उतराची दैवी सत रिसीव करया आनी येवकरीचे बेसवान
काकुतमी आणि भुरग्यानो तरणाट्यानो तुम्ही येया व्हड संख्यानं 14, 15, 16 बुधवार बेस शुक्रार कार्मेल आश्रम कटकेरे कोटेश्वर सांगा एकामेकाक ये व्हड संख्यानं 18, 19, 20, 21 कोंकणी रेसिडेन्सी रिट्रीट जावन ताबोर आश्रम ये व्हड संख्या समेची दैवी सकतान बकरिया होली लँड टूर आनी थोडी इल्लीशी नांवां जाय आमकां तुमकां कोणाकी येवंक मन आसा जाल्यार 908266263636 तुम्ही ह्या नंबराचे कॉन्टॅक्ट या व्हॉट्सअप करियेत आम्ही तुमकां रिप्लाय दितले देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसन कृपेन हे मागण्याचे सकाळचे लिंक 4 तुज्या फ्रेंड्सां धाड ते देवाची तो रिसीव करू दी तातूंत सकत आनी बळ ती अनुभव करू दी आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी जाणेकले आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकलो बाब आपली टेस्टमनी दिवंक येता. ताणें एखाद्या जाग्याक पयशे इन्वेस्ट केल्ले. ताका तो जागो जायचे म्हणून ताणें साबार कडेन ताणें इसारन ते पयशे ते जाग्याक ताणें इन्वेस्ट केल्ले. जागो काण घेताना ताका कळ्ळी जालें की त्या जाग्याचे डॉक्युमेंट्स आनी कांय सामानात म्हणून ताणें ऑलरेडी पुरा पयशे पेमेंट करून दवरनासले. तेद्वा ताका कितें करीचें म्हूण कळुना. तेन्ना ताणें दिवा मसीह पंगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड तो कंटिन्युअसली रिपीट करनासलो आनी दनपाराच्या आराधना वेळा देवा लागीं भक्तीपणान मागून आसलो. आपणान घाल्ले पयशे ते वापस मेळून दी म्हूण तो दीस रात बरी मागून आसलो. आतां ताचे पयशे वापस मेळ्ळा. हे वर्डा जप केल्ल्या धन्य देवाक तो काळजांत अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमये जेजू, होगलाप तुका सुमये जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या पुताची टेस्टामनी दिवंक येता. तिच्या पुताक पांय दूख आसलो. तेद्वा तिणें एक्सिडंट पडयतना पांयांची शीर कट जाला म्हूण कळी जालें. तेद्वा तिणें दिव्या मसीह पंगडा पिटिशन घालें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती रिपीट करनासली आनी दनपाराच्या आराधना वेळा देवा लागीं मागून आसली आनी डाक्टरान सांगलें की ताका तिच्या पुताक ऑपरेशन करीचें म्हूण सांगलें. तेद्वा तिणें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें आनी दनपाराच्या आराधना वेळा देवा लागीं मागून आली. ऑपरेशन आसतना आपल्या पुताचो पांय गुण जावन दी म्हूण ती दीस रात म्हणल्यार बरी मागून आसली. आतां तिच्या पुताचो पांय ऑपरेशन नासतनाच गुण जाला. हे देवडा जप केल्या धन्य देवाक ती काळजांत अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमये जेजू, होगलाप तुका सुमये जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या पप्पाची टेस्टमनी दिवंक येता. तिचो पप्पा घरांतून भायर गेल्लो, येवंकच नासलो. तेद्वा कितें करीचें म्हूण कळनासतना साबार कडेन ताणें कॉल केले. खंय गेला म्हूण तांकां कळीत ना जालें. तेद्वा तिणें दिव्या मसीह पंगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती रिपीट करीत आसली. रिपीट करीत आसतनाच तिचो पप्पा येवन घरा पावलो. येदे व्हडा जप केल्या धन्य देवाक ती काळजांत अर्घा दिता. तशेंच तिका पयशांचे गरज मस्त आसले. खंय गेल्यार तिका लोन मेळनासलें आनी पयशांची वेवस्था जायनासली. तेद्वा तिणें दिव्या मसीह पंगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करीत आसली आनी दनपाराच्या आराधना वेळा आपणाक जाय जाल्ले पयशे ते अमावंट मेळून दी म्हूण देवा लागीं मागून नासली. आतां तिका जाय जाल्ले तितले पयशे तिका फावो जाला. येदे व्हडा जप केल्या धन्य देवाक ती काळजांत अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमये जेजू, होगलाप तुका सुमये जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या पतीची टेस्टमनी दिवंक येता. तिचो पती सबार आबण पिवन आसलो आनी वायट बंदपासा बली जावन आसलो. तिणें दिव्या मसीह पंगडा पिटिशन घालें. तिचो पती अमल पिवणेचें सोडन बरी जिणी जीवन दी म्हूण ती दिव्या मसीह पंगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी आपल्या पतीक ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून सांगता आसली आनी दनपाराच्या आराधना वेळा रडून देवा लागीं भक्तीपणान मागताली. आतां तिचो पती अमल पिवणे सोडला आनी वायट बंदपासांतल्यान सुटका लाभून घेतला. येदे व्हडा जप केल्या धन्य देवाक ती काळजांत अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमये जेजू, होगलाप तुका सुमये जेजू.